फोंडे म्हालांतले तांबडी कुट्टी सरकारी प्राथमीक शाळेचे पालक आनी गांवचे लोक हे शाळेचे सामकार घरातली एक बायल शाळेच्या भुरग्यांक आनी टिचरांक पिट्टा म्हूण तांचो आरोप। हे बायलेन खंय कांय दिसा फाटीं एका पालकाचेरूय हात घालो म्हणून आरोप। हे उपद्रवी बायलेचेर बहिष्कार घालपाचो थळाव्यांचो निर्णय। प्रकरण खंय मुख्यमंत्री मेरेन पावयतले। मुद्दम करून हांगसर हें करपाक जाय आशिल्लें बाकीच्या पेरंट्सांक, म्हणल्यार ते आमी कशें जेन्ना उलयतात की आमकां बाबा म्हणल्यार कितले तरी स्क्वेअर मिटर कितले खबर नाशिल्लें न्ही। सो एक बेश्टेच उलयताले म्हणून उलयताले। सो त्या खातीर गजाल व्हेरी क्लियर जाता पेरंट्स की आमचे कडेन एज्युकेशन डिपार्टमेंटान एक्वायर केल्ली 630 स्क्वेअर मिटर ही जागा आमचे कडेन शाळे कडेन आसा। ती कितलीशीच वर्सां सगळे पालक सुद्दां उलयले पळय, साधारण 60 वर्सां जाली तिचेर कारवाई तिचेर कारवाई। एक तर पयर म्हाजे स्वताचे तेणी हांव पेरंट आशिल्लो, म्हाजेर 2 तापटां पडली जाल्यार हांव म्हाज्या नांवार ती कंप्लेंट हे जाल्ली आसा आनी ती कंप्लेंट फायल जाल्या। तुजेर पेरंटां मारले म्हणून पुलिसांनी तुमची इन्क्वायरी केली काय म्हणटा? थंय आमचो स्टेटमेंट तेणी घेतलो, ते सगळें तेका हें केलां, पूण आतां कलेक्टरान ते धाडटालें म्हटलां आनी तुमी नोटीस येवन मागीर फुडलें कितें आसा तें कळटलें। पूण आतां गांवचे लोक म्हणून गांवचे नागरीक म्हणून एक अशें आयज ह्या मिटिंगेक ठरलां की कितके मेरेन ते कायदेशीर शक्य आसा ते पळोवपाचें आनी ह्या गांवांतल्यान तिका हद्दपार करपाची, तिजेर हद्दपार करपाचें आसात म्हणून सद्या तिजेर बहिष्कार घालपाचो। कसलें तिजें फंक्शन आसतलें कितें आसतलें मेलो जालो अशें ते कितें आसा पळय तेका सपोर्ट करप ना आनी कोणीच ते इनवॉल्व जावप ना असो तिजेर डायरेक्ट 100% बहिष्कार घालपाचो अशें आयचे ह्या मिटिंगेक एक तेका लेटर केल्लें आसा। तेका आमी ह्या लेटरान आमी हें केलां, नमूद दिवपाचें। आमी आतां मंगळाराक सकाळीं 8 आमकां तेजो अपॉयंटमेंट आसा आनी थंय वचपाचें आसा आनी थंय आमी सगळें डिटेल हें केलां की शाळेक कितें एक्झॅक्ट प्रॉब्लेम आहा, लिगली कायदेशीर कितें तेजें आसा, एक्वायर करपाचें आसतलें, मागीर तेजें कंपाउंड घालपाचें आसता तें आसा आनी तितून जें फिजिकली आमकां जे त्या बायलेक लागून जे त्रास जाता ते त्रास कमी जावचे, भुरग्यांक त्रास जावचे न्ही, बाईक शिकोवपाक त्रास जावचे न्ही अशें म्हणून आमी ते तेजेर सगळें घातलेलें आसा आनी मंगळारा आमी ते मुख्यमंत्र्या कडेन वचपाचें आसा। की हांगासर एज्युकेशन डिपार्टमेंटाच्यान कसलीच एक्शन जायना। आमी 60 वर्सांच्यान समज आमची शाळा चलता जाल्यार तिका 5-5 वर्सांनी तरी म्हाज्या दिसपान लेटर केल्लें आसा, पूण तेजेर ते येडे केन्नाच तेजेर लक्ष दिना। फक्त आमकां थंय गेले नंतर आश्वासन दिसता आमी फुडें धाडटा पूण केन्नाच तेजेर धांवना। ती एक त्या डिपार्टमेंटान एक्शन घेवची आनी आमचो जो ह्या वाठाराचो जो प्रश्न आसा तो बरे भशेन सॉल्व करून दिवचो। The Voice.